Navelim villagers got a habitual thief involved in opening dickies of two-wheelers and lifting valuables from the scooters. On Monday, villagers got an elderly man arrested with a bunch of scooter keys which they claimed to have been used to open the dickies of two-wheelers. Later, villagers handed over the accused to Marga police station. स्मगलें तशें 2 म्हयने पयलें आमी सायलोलें 8-15 आनी मागीर बायकां मोबायल आनी बस धरलेली तुगे एटीएम कार्ड लायसन्स आसलोलें मागीर आमी सासून येयल्या भायर सरलें आमगे मोबायल ना बसूय ना मागीर हांव बेगबेगीन फुटेज चोवपा धांवलें कोण येयलो काय आमी चयलीं थंय चयलें कंप्लेन केलें वचून पुलिसां वचून कंप्लेन केलें एफ आय आर केलें पुलीस येयलें फुटेजी घेयली पुलिसांनी आनी मागीर दाखयल्यान मागीर सी सी कॅमेराचेर चयलीं तांकां दवरला पुलिसान धरून हाडून बायकीन आमदार बायक बीन हाडली आसलो ती दिसली पूण अशें करून कंप्लेन केलें चयताय चयताय म्हूण पूण आयज मेरेन ना 2 म्हयने जाले जुलय 29 म्हयने चोर जालोली सो आयज देखून ती कांय खबर ना पयशे विटनेस सोदताय हें सोदताय मनशां आमी विटनेस नासतना आमच्यान विटनेसां व्हरून हें करूंक जायना पुलिसांक इगोजी आसलोली फुटेज दिलोली पूण तें कितें मोठाय काडटा दिसली पूण पोल आसलें म्हूण पूण आतां ती कांय खबर ना आजून केस चालू आसली पूण आतां ते कितें सांगताय तें खबर ना मनशे दिवपाक जाय तेमी कितें आसा तें लोकांक अशें अलर्ट मॅसेज कित्याक मिसां येताय चोरून हें आमचोय बाबार ते लोकांक उडयताय म्हणजे आमी सा गेलो बरें जालें म्हूण पूण तेश न्हू तें आमी जेजूचे बाबार दिताय म्हूण मिसां येताय मिसां येताय तेंकां म्हणजे कोणें मोबायल बायक दवरपाक जायना हितू चोर केस आसाय जाल्यार तेंकां अशें करून सोडपाक जायना स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाक जाय असो चोरांक कित्याक आमगे गो बायल हाड हितू पोस्ट करून काम कोताय पोस्टान काम कर अशें करून वचून लोकांक व्हरोंक जायना न्हू आमकां इमर्जंसी आसा म्हणून आमी वयताय मातशें 2 म्हयने इमर्जंसी विचारपा जाय गेले तेन्ना तेंय घेना खूंय हिंगा थंय वचपाक आतां जायना न्हू पुलीस तेंय समजनाय फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट विश्वेश प्रभुदेसाय मारगांव